संकेत 34 दीस जाले आनी आयज एक्चुअली तें काम सुरू जावपाचें आसलेलें तें कड्डे पुरोवपाचो पण अजून पासून तरी कांय हालचाल ना. तुमी कशें कितें पळयता तेजें? ना तेच पळय आतां तेंचे जे कारभार जो आसा जो डिपार्टमेंटाचो हो सामको पळोवपाक गेलो जाल्यार सामको अंदाधुंदी कारभार पळोवपाक मेळटा आमकां. ते स्वताचे जे रिटर्न दितात तेंचे तेच ते आजून पर्यंत फॉलो करनात. हे कित्याक करना, कितें तेंकां कोण आडयता, कितें करता हें आतां आमकां कांय खबर ना. पूण अशें जर एश्युरन्स दिवन जावं पयरचे जे प्रेजेंटेशन जालें ते दीस सुद्दां तेणी ते मिनिट्साचेर नोट केल्लें आसा की 2 दिसां भितर आमी हें करता म्हणून. 2 दीस जावन गेले, मी एटलिस्ट थंय कितें तरी एक्टिविटी चालू जावपाक जाय आसलेली. आयज पर्यंत एक्टिविटी काय चालू दिसना. जर कितें प्रॉब्लम आसा जाल्यार तुमी आनी कितें तेचेर सोल्युशन काडून आनी कितें करपाक जाय आसलेलें. पूण खंय तरी हेंचो जो हें आसा फक्त हे स्लो रावल्ले आसात. लोकांचो जो हांगा बसल्यात लोकांचे जे त्रास हे खंय तरी हांकां दिश्टी पडनात काय हेय कांय प्रश्न निर्माण जाल्ले आसा. ह्या लोकांक जे फक्त ग्रांटेडूच धरतात आनी फक्त ही लेटरां सायनी मारून फक्त बेश्टी आस्वासनां दिवपाची हे खंय तरी प्रश्न निर्माण जाल्ले आसात. तर आमी आतां फाल्यां परवां म्हाका दिसता गुडी पाडवो आहा तुमचो, तर आमी पयलें तुमी हांगासर जायते हें केलें फेस्टिवल तुमचे जाले आनी आतां न्यू इयर म्हणटा पळय न्यू इयर हिंदूच्या धर्मान, तर होय हांगासरूच मनोवपाचो तुमी? आतां तीच परिस्थिती आयज सरकारान आयज आमचेर हाडलेली आसा. ते 35-36 दीस जाले आमी कितलेशेच सण हांगाच आमी मनयल्ले आसात. आयज हे नवें वर्स आमच्या हिंदू धर्माचें हें नवें वर्स. नवें वर्साक आमी सगळे नवे नवे करतात, नवे विचार हाडटात, नवे कपडे घालतात. सो खंयच्या तरी एक बरे विचार घेवन हे मुखार आमी हे नवें वर्स मुखार घेवन वयतात. पूण म्हाका दिसता की सरकाराच्या तकल्यान हे बरे विचार येतले काय आनी बरे विचार येवन हो बंधारो नवे वर्साचे जे गुडी पाडवो आसा तेजे पयलीं स्क्रॅप हो सरकार करपाक मुखार सरतलो काय हे प्रश्न निर्माण जातात आमकां. आनी आमी मागतात जर सरकार जर खरोच हो हिंदू धर्माचो रक्षक आसा, हिंदू धर्माक जर मुखार व्हरपाक सोदता जाल्यार ह्या जे हिंदू लोक जे हांगा बसल्यात जे आपले धर्म जो पयलींच्यान जो आपलो धर्म हो मुखार घेवन येयल्ले आसात, आयज हे खंय तरी ह्या गांव राखपा खातीर वो आमची जी संस्कृती राखपा खातीरय बीन हांगा बसलेले आसात जाल्यार सरकारान बेगींतल्या बेगीन हे गुडी पाडवो येवच्या पयलीं आतां परां गुडी पाडवो आयच्या आयज नाल्यार फाल्यां म्हणल्यार हेजेर खंय तरी फायनल डिसिजन सरकाराचें येवपाक जाय. ना जाल्यार आमकां सरकार मजबूर करतलो की तो गुडी पाडवोय बीन आमकां हांगाच साजरो करपाक.